दुसरी सर्तक आसा बाय वेलांकिनी डिसोजा, अ लेडी ऑफ रोजरी हाय स्कूल, मांद्रे. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. म्हजें नांव वेलांकिनी डिसोजा. हांव अ लेडी ऑफ रोजरी हाय स्कूल मांद्रे वर्गांत 8वी शिकता. म्हजे कवितेचें नांव आमचो सैम राखुया. हो सोबीत सैम देवान रचला, हो सोबीत सैम देवान रचला, भांगराचो, गिरेस्तकायेचो, खोशयेचो. माडांनी झाडां पेडांनी नेटलोलो सोबीत सैम आमचो. माडांनी झाडां पेडांनी नेटलोलो सोबीत सैम आमचो. उदक व्हांवता घसघशान दोंगरांनी, उदक व्हांवता घसघशान दोंगरांनी, झरींतल्यान आनी व्हाळांतल्या फालक्यांनी. हो सैम भरला रानवट मोवांनी, हो सैम भरला रानवट मोवांनी आनी माडाच्या सावळ्यांनी. चंद्र म्हयन्याच्या म्हयन्या नेमता, चंद्र म्हयन्याच्या म्हयन्या नेमता आनी रातच्या वेळार उसवाड दिता. सुर्याक आपलो ओस्तोमचो वेळ कळटा, सुर्याक आपलो ओस्तोमचो वेळ कळटा. सैमान कांयच उणें ना, जेवणा खाणांक आमकां कांयच कमी जावची ना, जेवणा खाणांक आमकां कांयच कमी जावची ना. सैमाचो सांबाळ करूंक देवान मनशाक रचला, सैमाचो सांबाळ करूंक देवान मनशाक रचला. पूण मनीस सैमाचें खावन पिवन आळशी जाला. सैमाक कातरून बरी बरी घरां बांदून तातूंत रावंक लागला, सैमाक कातरून बरी बरी घरां बांदून तातूंत रावंक लागला. आशेन बरोन मनशान सैमाक आपल्या ताब्यान घेतला, आशेन बरोन मनशान सैमाक आपल्या ताब्यान घेतला. सैमाक कातरून बरी बरी घरां बांदली, सैमाक सांबाळया. आतां म्हजें आयकात, आतां म्हजें आयकात, सैमाक आमी वाटोवया, सैमाक आमी वाटोवया. देवान रचलेली निरवणी पिडून दवरया, पुर्वजांनी दवरिल्ली पिटूल फुडल्या पिळगेक सोंपोवया. आमचे सैमाक गिरेस्तकायेची सांबाळ करुया आनी ताचेर मिरास मिरोवया. देव बरें करूं.